म्हापसा शारांत आतां मेरेन कितलींशींच गार्डनां आसात. तातूंत म्हापशा नगरपालिका आनीक 6 गार्डनां बांदपाची तयारी करता. उक्त्या आशिल्ल्या सुवातांचें सुशोभीकरण करपाक महापालिका हांगासर गार्डनां बांदपाक सोदता आनी ह्या कामा खातीर महापालिकेन बजेटांत 1 कोटीची तरतूद केल्या. कावन्सिलरांक तेंच्या वॉर्डान कितें आसा तेंच्यांनी प्रपोज करपाचें म्हणून ओपन स्पेसीस डेव्हलप करपाक. एक आमचो प्रपोजल आसा राम हेचो लोहिया गार्डन थ्रू सुडा तो एक घातलो. रिडेव्हलपमेंट ऑफ राम मनोहर लोहिया गार्डन. आनी कितले नवी येयल्या प्रपोज केल्या ह्या बजेटान पयल्याच फावटी म्हापसा नगरपालिकेच्या वार्षिक बजेट जे आसता पळय तितून 1 crore हॅव मेड अ प्रोविजन इन द बजेट फर्स्ट टायम इन दॅट फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ गार्डन्स अँड पार्क्स. एका फायनान्शियल वर्सान 1 कोटी रुपयान सादारण 6 ते 7 गार्डन्स म्हापशान डेव्हलप करपाक मेळटली. ताका तरतूदच करून दवरता बजेटान. मात सध्या म्हापशा शारांत आशिल्ल्या गार्डनांची स्थिती सामकी दयनीय जाल्या. अशींच आमकां 2-3 गार्डनां दिसलीं तातूंत कांयच ना, जशी उक्ती सुवातूच आसा. झाडां वेलीं कांयच नात, मात सोरो वाडोवन झडपा जाल्यात. कांय गार्डनांनी आशिल्ले झोपाळे घसरगुंडी सामकी कळमून गेल्यात. गार्डनांत अजिबात निवळसाण ना. माडाची चुडटां, प्लास्टीक कोयर ह्या सुवातेर पडिल्लो आसा. 2013त सुशोभीकरण केल्ल्या गार्डनाची परिस्थिती हीच आसा. म्हापसा पालिकेन उक्त्या आशिल्ल्या सुवातेर उदरगतीच्या नांवान गार्डनां बांदचे परस पयलींचींच गार्डनां सारकी केलीं आनी तातूंत सोयी सुविधा उपलब्ध केल्यो जाल्यार लोकांक ताचो बरो लाव घेवपाक मेळपाचो. आरडेक्स गोवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार.